Like, subscribe, and get notified. A crack has developed in the protective bund in Iladera Shoal, triggering concern among local farmers. An affected farmer has blamed negligence and poor maintenance for the damage and demanded immediate repair work. Farmers warned that if the crack is not repaired urgently, high tide water could enter the fields during winter, causing serious damage to agricultural land and standing crops. They fear the crack may widen further if timely action is not taken. टेनन्स एसोसिएशन हांवें व्हडले वोद एक जुंयार म्हणटा. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हळ्यार सकाळीं म्हाका कोण एकलो सांगपा लागलो बाबा बांदा एक येदी चरी पडली म्हणून. पूण हांगा येवन पळयलें जाल्यार हें आख्खो बांद वो फुटून गेला आनी गेल्या वर्साकूय जाल्ली ही गोश्ट. पूण कितें तेजी मेंटेनन्स हांवें खूद केल्लें म्हगे पर्सनल फंडाचेर हांवें केल्लें. पूण म्हाका अजून तें सोड पयशाचें येना. पूण हांवें पर्सनल आमी शेत रोयता म्हणून हांवें केल्लें 25/6/2021 एका केल्लें पावसां. पूण आतां हें परत हेंचो आख्खें फुटून गेलां बांद हो समज हो बांद समज आतां आयज रातयां समज इतली जरगती उदक येता हें आख्खें हांव वयतलें आनी हो गांव आख्खो बुडून वयतलो. सो हेजेर जाता तितली बेगीन आमगे हें करचें. आनी हांव मागोता मामलेदारा कडेन ना जाल्यार आमचे कोण हाय ऑथॉरिटी आहाय तेंचे कडेन हे आमची टेनन्स एसोसिएशन व्हडल्या वदा कमिटी आहा ती फेलियर. ते कांयच करना. इतली वर्सां जालीं तें कांयच ना. मेंटेनन्स ना. तुमी पळया बांदा हें मेंटेनन्स करता आमकां एग्रीकल्चर करपाक आमकां कांयच येना. फकत सगळें हें तें सगळें हेंच राटावळेच सगळें. पूण हांव मागता मातशें लक्ष दिवचें हितून आनी हें मातशें आमगे सारकें करचें.